आपल्या बापायच्या ठाकुतेविषयी जेचून गोपार सांगले. गोपार अपूर्बायची आणि समजवणी दिवची. ओ मुजो पूत म्हाका खूब हो करता आणि लोकही पोड लागी हांव नेना. मुझ्या पुता मुझ्या घरान तुका कितें उणें जालें. जर तूं आस्तीचो म्हणटो आशेताय हांव तुका दितलो. चड दीस मुझे बापायच्या घरांत कितलेशी जाणां नादोशी खाऊन जेवण आसा आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच मुझे बापायचो शिव्यात आनी म्हणटा देवाच्या रितीचेर हांवें पाप धरले. तुवें म्हाका पूर्ण पूण हांव योगिनी. हांव तुजे सांबाराचे मनशा मदलो एकलो म्हणून चिंत. पुता आयलो एक बाबा देवाच्या रितीचेर हांवें पाप धरले. म्हाका बक्षी. ये सणन गेलो मुजो पूत घरा पाटी आयला. सुपान गेलो तो म्हाका पाटी मेळ्ळा. देखून गम्मत करूया. तू सदांच मुझे सांगत आसलोय. पूण हो तुजो भाव चुकून गेलो तो म्हाका पाटी मेळ्ळा. देखून गम्मत करूया. Look out, you put up with your partner.
शिकला आणि तू सगळे त्यांनी सर उद्या सांगता खेळतात तसे म्हणा नका मी बाबाने आम्ही खेळायला सांगता खेळता आज सांगता खेळूया तर एक शब्द फलता हाऊ केले आणि तुम्ही सर म्हणे आम्हाला सांगितले ऐकायचं इस्माइली मुजोस पूतने तुवें सांगचे सामाने म्हण म्हाका भोगता अब्राम तुझ्या पुताक आनी साखरणी लागून तूं दुखेंच जायनाका सारा कितें सांगता तें आयक कित्याक हांवें बसयली संतत इजाका उदेशीन तुका मेळटली साखरणीच्या पुताकची संतत एक व्हड रास्त जायशें करतलो कित्याक तोय तुजोच पूत आगार सरस्वराच्या कुशे प्रमाणे तू आणि इस्मायल तुमचे जीवन आमचे दोन पयस वचून मुखार सरा तो सरस्पोर तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो बापाय आमकां दोगांनी ज्या मानाने उदान आसतना वळवळचे भशेन केला आणि मुखार कितें जाय देव जाणा तूं ह्या रुखा म्हळ्यार पोस हांव मुखार कितें तरी जेवण मेळटा बीन पळोवंक येता भियेनाका भुरग्याचें रडणें देवान आयकलां उठ भुरग्याक उखल आनी शाबीत सांबाळ कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो बळे सारा आज हांव बरोस थकला पाट म्हजी कठीण दुखता हांव आज विकी विशय घेवंक वता तुवें रांदलेले जेवणी बारीक जीक आसले दोळे म्हजे कितें दोडटात हांव न्हिदतां नाका नाका आपले हांव हांगा आसा घे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या तुज्या एकाच पुताक इजाका आनी वोस मोरिया गांवांत थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ पेटय दुसऱ्या दिसा सकाळी कितें जालें मन बेकावन उठोवंक ना सकाळी फुडें कितें उलोवपाचें कांय सांगूंक आसलें की कांय सोपण म्हणटा की सपोन न्ही सारा देवस म्हजे लागीं उलय दिसता बाबा उजो आणि ना मुखार गेला पण शेल्यान कितें सांगू बळे पुता देव कितें विचारता तें आमी ताका दिजेस शेडी ताणें विचारल्या तोच दाखोवन न्ही दितालो जायत बाबा देवाचे तुझं गावून अक्कड हांव न्ही तुवें सांगलें म्हणी जाय म्हणटा अळे पुता ओ ती पळय ती सुवार देवाक मानवल्ली रोना आनी तुजे तुमी हांगाच रावा हांव आनी इजाक देवाच्या जाग्यार पयस जागे वेदी तयार करूंक येता साहेब धन्यवाद तशेंच जावं बाबा पळय आता दोनच मिनिटांनी वेद तयार करता रोना आनी तुजे तुमी मुखली तयार करूंक वचा जाय जाय धन्यवाद
ही बाली तुका मानवली जाव बाबा, सर्व तयार झाल्या. पण शेणी आणि किती समाधान. पुता तुझ्या मोगाच्या पुता देवान तुका आमच्या उदयप्राय दिलो पुता आणि आज देवान तुकाच बालीकाम भेटून विसरला पुता किती बाबा? ते वर्ष करीत की हे नीस की वय पुता हे नीस हांवें देवाची खुशी पाळोवंक जाय बाबा हे सत्य की वेळ तू चुकणार नाही. ना पुता हांव चुकूंक ना हे पुता आम्ही देवाची खुशी जारे पडल्या पुता तूही आपणाकच देवाक समर्पित कर आणि दोळे तुझे दान अब्राम आपले भुरग्याचेर हात मुको नका आणि ताका कांयच वायट करी नका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. कित्याक तुज्या एकाच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो. जायराची दूत आणि रक्तस्रावाची स्त्री जेजू परत्या मुचव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीर उतरलेल्या वेळार वडीक लोकां जमवताचे बोवारे एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यापैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयांक पडलो आनी हे बरी परतून म्हणालो, जेजू ताचे सांगता भायर गेलो. ओड लोकां समोर ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका आडसितलो. बारा वर्सां जावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतील एक स्त्री आसली. सबर वैजूच्या हातान पडून ती कश्टल्ली आनी आपले आशिल्ले सगळें तिणें वखदां करसिल्ले. तरी कांयपणी बरेंपण घडच्या बदला तिणें पिडाचो विस्कर घेतिल्ली. तिणें जेजू विशान आयकल्लें. देखून लोकां जम्याक रिगून ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंगोस्तूर तिणें आपडलें. फकत ताच्या आंगोस्तूर आपणीक जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची झर सुटली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कशीं फाटीं परतून
म्हणून विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळे, लोक तुझ्या अंगावर पडतात ते तू पळयत आहे आणि कोणे तुका हात लायले ते तू विसरताय. पूण जेजू आपणाक कोणे हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणे तेणे पळयतलो. तेदवा आपणा तें कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी खांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयां सर पडली आनी सगळे सत आसा तें ताका सांगी लागली. तर जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुझ्या बाबार्थान तुका बरें केलां. समाधानीन बोसू आनी तुझ्या पिडांतावन तुका सुटका जावं. अशें तो उलोवन आसतनाच सिनगोगा अधिकाऱ्याच्या घरांत जावन जण येवंक सांगी लागले. तुझे तुवें प्राण सोडलो आनी आमी मेस्त्री कित्याक बसचें. पूण तांणी म्हळें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें. तूं कांय भियेनाका, तुवें सतमा जाल्यार सई. उपरांत पेद्रू जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ह्या तेगा शिवाय हेर कोणाकी आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें. तो घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही रडणी आनी ही गडबड? सई बरोवपाक आनी कित्याक? हें आयकून ते तांकां हांसूंक लागले. पूण तांणी तांकां सगळ्यांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायनी आपल्या संगात्यांक घेवन चलयेक भितरले कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, म्हळ्यार चलये उठ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसली सगळी भोवसड विस्मीत जाली. पूण कोणाकय ती खबर कळ्ळी न्हय म्हणून जेजून तांकां कडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक काम दी जाय म्हूण ताणें तांकां सांगलें.